नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सोमारा सावन जॉर्डन, इथिओपिया आनी ओमान ह्या 3 राष्ट्रांच्या दौऱ्यार आसतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केंद्रीय मंत्रिमंडळान कोल सेतू धोरणाक मान्यताय दिवप हें भारताची उर्जा सुरक्षा घटमूट करपा खातीर म्हत्वाचें पावल आसा अशें म्हणलां. 2001 वर्सा ह्या दिसा जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्या वेळार संसदेची राखण करतना आपलो जीव वगडावपी सुरक्षा कर्मचाऱ्यांक आयज पुराय राष्ट्र श्रद्धांजली ओंपता. भारत आनी चीनाच्या वरिश्ठ अधिकाऱ्यांनी बिजिंगांत सल्लागाराची नवी फेरी घेतल्या आनी द्विपक्षीय संबंदांत सकारात्मक प्रगतीची पुष्टी केल्या. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सोमारा सावन जॉर्डन, इथिओपिया आनी ओमान ह्या 3 राष्ट्रांच्या दौऱ्यार आसतले. काल सांजेवेळा नवी दिल्लीत प्रसार माध्यमांक म्हायती दितना विदेश वेव्हार मंत्रालयातली सचिव डॉ. नीना मल्होत्रा हांणी अब्दुल्ला बिन अल हुसैनांच्या आमंत्रणा प्रमाण प्रधानमंत्री ह्या म्हयन्याच्या 15 ते 16 तारखेमेरेन जॉर्डनाक भेट दितले अशें सांगलें. रानवटी उज्याच्या जागतीक वेवस्थापन बळगे दिवपी विशीं भारताचो थाराव काल केनियाच्या नायरोबींत जाल्ल्या संयुक्त राष्ट्रांच्या पर्यावरण सभेच्या 7व्या अधिवेशनान आपणायलो. भारतान मांडिल्ल्या ह्या थारावाक वांगडी राज्यांचो व्हड आदार मेळ्ळो. संवसारभर रानवटी उज्याच्या वाडट्या धोक्याक तोंड दिवपाची तातडीची गरज संवसारीक पांवड्यार मान्यताय केल्या. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी काल मणिपुराच्या सेनापती जिल्ल्यांत भेट दिवन 6 वेगवेगळ्या उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण केलें. तशेंच जिल्ल्या खातीर आनीक 5 उदरगत प्रकल्पांचे बुन्यादी फातर बसयले. तातूंत चलयो आनी चले वसतीघर, पुलीस आनी भौशीक सुरक्षितताय, भलायकी, समाज आनी आदिवासी, शिक्षण आनी हेर वेगवेगळ्या मळावेल्या प्रकल्पांचो आस्पाव आसा. तशेंच तांणी खासा असुरक्षीत आदिवासी गट वर्गांतल्या मणिपुरांतली एकमेव जमाती आशिल्ल्या मरम जमातीच्या फुडाऱ्यांची भेट घेतली आनी तांचे वांगडा संवाद सादलो. पीएम जनमन हाच्या काळांत आदिवासी समाजाच्या उदरगती खातीर, खासा करून पीव्हीटीच्या उदरगती खातीर जायते उपक्रम सुरू केल्यात, जाका लागून तांचें जिवीत आनीक सुदारतलें अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी मेळाव्याक मार्गदर्शन करतना सांगलें. Today, I am pleased to have inaugurated a number of important projects that will further improve the quality of life of the people of Manipur. These projects in diverse areas of tribal development, agriculture, infrastructure, electricity, drinking water, education, health and sports reflect our commitment to building a more modern and inclusive Manipur. केंद्रीय मंत्रिमंडळान 2027 वर्साचे जनगणने खातीर 11,718 कोटी अर्थसंकल्प मान्य केला. 2027 वर्साची जनगणना 2 फाटल्या 10 वर्सां देशांतले पिकाचें उत्पादन 44% वाडलां अशें सरकारान सांगलां. काल राज्यसभेत प्रस्नवराक पूरक प्रस्नाक जाप दितना केंद्रीय कृषी आनी शेतकार कल्याण मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी 2014 ते 2024 ह्या काळांत नव्या बियाणांचो जाती, आधुनीक तंत्रगिन्यान आनी सुदारीत शेती पद्दतींचो वापर हाका लागून हें शक्य जालां अशें सांगलां. मोदी सरकार शेतकाराचें उत्पन्न वाडोवपाचेर आनी एकंदर शेतकी उदरगतीक चालना दिवपाचेर लक्ष केंद्रीत करता अशें तांणी सांगलें. प्रधानमंत्री फसल बिमा येवजणे खाला शेतकारांच्या खात्यांत 1,90,000 कोटी रुपया लुकसाण भरपाई जमा केल्या अशें तांणी मुखार सांगलां. मुझे बताते हुए खुशी है कि 2014 के बाद 2024 तक 44% उत्पादन बढ़ा है. 44% जो अपने आप में रिकॉर्ड, और वो उत्पादन बढ़े इसके लिए नए बीज, नई टेक्नोलॉजी, नई कृषि पद्धति सबका उपयोग हो रहा है. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केंद्रीय मंत्रिमंडळ कोल सेतू धोरणाक मान्यताय दिवप हें भारताची उर्जा सुरक्षा घटमूट करपा खातीर आनी वाड नेटान करपा खातीर म्हत्वाचें पावल आसा अशें म्हणलां. काल सोशल मिडियाचेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी कोल सेतू धोरणांतल्यान कोळशाचो विनाशील, कार्यक्षम आनी पारदर्शक वापर करपाक मेळचो म्हणून नवे उपक्रम तयार जातले अशें तांणी सांगलां. ईज ऑफ डुईंग बिझनसाक आदार मेळटलो, देशांतली उपलब्धताय वाडटली आनी आयात केल्ल्या कोळशाचेर आदारून रावप उणें जातलें अशें तांणी मुखार सांगलें. सोशल मिडिया पोस्टान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी 2026 हंगामा खातीर कोपरा खातीर उण्यांत उणें आदार दर वाडोवपाचो मंत्रिमंडळान घेतिल्ल्या निर्णयाक लागून नाल्ल शेतकारांचें उत्पन्न वाडटलें, पूण कोपरा उत्पादनाक प्रोत्साहन मेळटलें अशें तांणी कळयलां. तांणी देशभरांतल्या शेतकारांचें जिवीत बरें करपा खातीर सरकार कटिबद्ध आसा अशें सांगलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात.
भाई अब खेती में पानी की बचत और पैसे की बचत दोनों होंगी। वो कैसे? अब नए जीएसटी में ड्रिप इरिगेशन सिस्टम पर लगभग 9,000 रूपए की बचत। वाह, लागत भी कम और फायदा ज्यादा। भाई खेती हुई और आसान और पैदावार भी बेहतर। Next Gen GST, better and simpler. दोन हजार एक वर्सा ह्या दिसा जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्या वेळार संसदेची राखण करतना आपलो जीव वगडावपी सुरक्षा कर्मचाऱ्यांक आयज पुराय राष्ट्र श्रद्धांजली दिता. उपराष्ट्रपती आनी राज्यसभा अध्यक्ष CP राधाकृष्णन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला, केंद्रीय मंत्री आनी संसदेचे वांगडी संसद घरांत हुतात्म्यांक फुलांची श्रद्धांजली ओंपतले. केंद्रीय घर आनी सहकार मंत्री अमित शाह आयज छत्तीसगडांत जावपी बस्तर ओलंपीक सर्तीच्या समारोप सुवाळ्याक हाजीर आसतले. ही कार्यावळ आयज दनपरां बस्ताराच्या विभागीय मुख्यालयान जगदलपूर हांगा जातली. बस्तार ओलंपिकाची ही दुसरी आवृत्ती. सोशल मिडियाचेर एका पोस्टान तांणी नक्सल हिंसाचारा पासून बस्तार हांगा नक्सल मुक्त जावपाचे दिकेन वता अशें सांगलें. बस्तार ओलंपिकांतल्यान ह्या वाठारांतल्या तरणाट्यांक प्रतिभेक पोसवण दिवपाक आनी तांकां एक माची मेळटा अशें तांणी सांगलें. आयज बस्तार ओलंपिकाच्या समारोप सुवाळ्या वेळार वाठारांतल्या तरणाट्यां कडेन आनी खेळगड्यां कडेन संवाद ते सादतले अशें मंत्रिमंडळान कळीत केलां. भारत आनी चीनाच्या वरिश्ठ अधिकाऱ्यांनी बिजिंगांत सल्लागाराची नवी फेरी घेतल्या आनी द्विपक्षीय संबंदांत सकारात्मक प्रगतीची पुष्टी केल्या. विदेश वेव्हार मंत्रालयान एका निवेदनांत मंत्रालयाच्या उदेंत आशिया विभागाचे संयुक्त सचीव सुजीत घोष हांणी काल बिजिंगांतल्या 2 दिसांची भेट सोंपयली अशें कळयलां. तांणी आपल्या भेटी वेळार उपविदेश वेव्हार मंत्री सन वायडॉंग हांकां भेट दिली आनी चीनी विदेश वेव्हार मंत्रालयाच्या आशियाई वेव्हार खात्याच्या महासंचालका कडेन चर्चा केली. दोन्ही देशांच्या फुडाऱ्यांची रणनीती मार्गदर्शनाचें म्हत्वाचें अधोरेखीत केलें. फुडल्या वर्सा नियोजीत आशिल्ल्या कार्यावळीचे दोन्ही वटांनी नियाळ घेतलो. ह्या भेटी वेळार संयुक्त सचीव चीनाच्या वाणिज्य मंत्रालयाच्या महासंचालका कडेनय बसका घेतली आनी द्विपक्षीय वेपार प्रस्नांचेर चर्चा केली. 8 मुखेल राज्यांतले वेंचणूक नोंदीचे खाशेल्या सघन सुदारणा SIRचेर देखरेख दवरपा खातीर वेंचणूक आयोगान खाशेले रोल निरीक्षक नेमल्यात. अस्तंत बंगाल, तमिळनाडू, उत्तर प्रदेश, गुजरात, केरळ, मध्य प्रदेश, छत्तीसगड आनी राजस्थान ह्या निरीक्षकांची नेमणूक केल्या. मतदान मंडळान निरीक्षकांनी आपलें काम सुरू केलां आनी फेब्रुवारी 2026 वर्सा निमाणी वेंचणुकेची वळेरी उजळावपाचे मेरेन दर सप्तकांत 2 दीस ह्या राज्यांनी हाजीर रावपाची अपेक्षा आसा अशें कळयलां. अमेरिकेच्या प्रतिनिधी सभाघरांतल्या 3 वांगड्यांनी राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांणी केल्ली राष्ट्रीय आणीबाणी घोशणा रद्द करपाचो थाराव मांडला. हातूंत भारतांतल्या आयात केल्ल्या वस्तूंचेर 50% मेरेन शुल्क लागू करपाक मेळटलें. ह्या थारावान हे उपाय बेकायदेशीर आनी अमेरिकेचे कामगार, गिरायक आनी द्विपक्षीय संबंदांच्या आड येता अशें म्हणलां. भारत अमेरिका संबंदांक लुकसाण करतात आनी अमेरिकेच्या गिरायकांचे खर्च वाडयता अशें कायदे मंडळांतले वांगडी डेबोरा रॉस, मार्क विसी आनी राजा कृष्णमुर्ती हांणी सांगलें. ह्या थारावान 27 ऑगस्टाक भारतीय वस्तूंचेर घाल्ले अतिरिक्त 25% दुय्यम दर रद्द करपाचो हेतू आसा. टपाल कर्मचाऱ्यांक म्युच्युअल फंड वितरक म्हणून प्रशिक्षण आनी प्रमाणीकरण दिवपा खातीर संचारण मंत्रालयान आनी मुंबय स्टॉक एक्सचेंज हांणी काल नवी दिल्लीत समन्वय पत्राचेर स्वाक्षरी केल्या. वेंचून काडिल्ले टपाल कामगार गुंतवणूकदारांक सेवा दितले आनी म्युच्युअल फंड वेव्हारांक सुविधा दितले. अर्थीक समावेश घटमूट करपा खातीर आनी देशभरांत गुंतवणूक उत्पादनाचो वापर वाडोवपा खातीर एक मुखेल पावल म्हणून मंत्रालयान ताची तोखणाय केली. ग्रामीण, शारी आनी उण्या सेवा दिवपी वाठारांनी अर्थीक कार्यावळी खातीर उत्प्रेरक म्हणून इंडिया पोस्टाच्या व्हड टपाल जाळयेचो फायदो ह्या उपक्रमांतल्यान जाता अशें म्हणलां. भारतीय हवामान खात्यान फाल्यां मेरेन उत्तर कर्नाटकांत थंड लारां पातळपाचो अदमास उक्तायला. आयज छत्तीसगडांत, तेलंगणा, दक्षिण कर्नाटक आनी ओडिशा हांगा थंड लारांची परिस्थिती पातळपाची शक्यताय आसा. खात्याच्या म्हणण्या प्रमाण आयज हरियाणा, चंदीगड, दिल्ली, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, उत्तर प्रदेश आनी देशाच्या ईशान्य वाठारांनी दाट धुके पडपाची शक्यताय आसा. आयज चेन्नयांत जावपी स्क्वॉश विश्वचषक सर्तींत दुसऱ्या क्रमांकाचेर भारत आनी डिफेंडींग चॅम्पियन इजिप्त हांचे आड खेळ जातलो. परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सोमारा सावन जॉर्डन, इथिओपिया आनी ओमान ह्या 3 राष्ट्रांच्या दौऱ्यार आसतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केंद्रीय मंत्रिमंडळ कुल सेतू धोरणाक मान्यताय दिवप हे भारताची उर्जा क्षमता घटमूट करपा खातीर म्हत्वाचें पावल आसा अशें म्हणलां.
2001 वर्सा ह्या दिसा जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्या वेळार संसदेची राखण करतना आपलो जीव वगडावपी सुरक्षा कर्मचाऱ्यांक आयज पुराय राष्ट्र श्रद्धांजली दिता. भारत आनी चीनाच्या वरिश्ठ अधिकाऱ्यांनी बिजिंगांत सल्लागाराची नवी फेरी घेतल्या आनी द्विपक्षीय संबंदांत सकारात्मक प्रगतीची पुष्टी केल्या. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 6:30 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.